Honorable Speaker. Speaker sir, I would like to circulate a copy of the book which has been printed by National Water Mission for the information of the honorable members in the house. Circulate. काय अभिनंदनाचे प्रस्ताव आमचे उरिल्ले ते आज हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री हांकां Lokmat most successful leader of the decade हो प्रतिश्ठेचो पुरस्कार फावो जाल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. Thank you. Shri Nilesh Kabra हांकां Lokmat most promising legislature of the decade हो पुरस्कार फावो जाल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. श्री दामू नायक ह्या सभाघराचे आदले आमदार हांची भारतीय जनता पार्टीचे राज्य अध्यक्ष म्हणून वेंचणूक जाल्या बद्दल तांचे आमी अभिनंदन करता. राज्य युवा येणाचे most promising of the decade कितें तें लिडर ऑफ the decade ताणें दिला न्ही Of the year काय decade? Lokmat decade हय वर 10 वर्सां सोंपूंकच ना मरे. येस आमी 25 आहा. Goa Swarajya sports club cultural club Curchorem Goa ही ना संस्था रे इयर तें समाजांतल्या उदरगती खातीर तशेंच गोंयचे संस्कृतीचे प्रसार करून प्रसार करून आनी गोंयच्या तरणाट्यांक आनी बायलांक सशक्त करून खूब कश्ट घेतले घेता. ह्या संस्थेचें योगदान हेरांक प्रेरणा दिवपी आसात. हेच प्रमाण गोंयचे एकचार समर्पण आनी सांस्कृतीक दायज दाखयता. ह्या संस्थेचे जायते पुरस्कार फावो जाल्यात. तातूंत life time achievement award 2025 ह्या पुरस्काराचो आस्पाव आसा. ते खातीर हे सभागृह तांचें अभिनंदन करता. श्री सुजल कळशीगांवकर VP Mandrem महाविद्यालयाचे विद्यार्थी हांकां राजस्थानच्या जयपूर जाल्ल्या 25व्या सिनियर स्क्वेर नॅशनल चॅम्पियनशिपीक 2025 ह्या सर्तीक भांगरा पदक फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. छावा चित्रपटांत छत्रपती संभाजी महाराजांचे प्रेरणादायक जीण भव्यदिव्य आनी आनी प्रामाणीकपणान दाखयली. आमचो गिरेस्त इतिहास ह्या फिल्मान दाखयला. तशेंच फिल्म पळोवप्यां मदीं अभिमानाची भावना जागृत जाता. हे खातीर हे सभागृह छावा चित्रपटाच्या पुराय टिमीचें अभिनंदन करता. ह्या अभिनयाचे प्रस्ताव आमी मानून घेवया आनी हे प्रस्ताव तांकां धाडून दिवया. Thank you. Papers to be laid on the table. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's list of business. Calling attention Shri Yuri Alemao, Venzy Vegas, Cruz Silva, Carlos Ferreira, Vijay Sardesai आनी सर्क्युलेट म्हटले पयलीं मांड तरी न्ही. मांड ते न्हू ते न्हू तुवें पेपर हा पेपर्स टू बी सर्क्युलेट करता. Economic survey and action taken report online हा you are giving hard copy online एकल online action taken report and economic survey report both पावलो तुका ऑनलायन. सीएजी रिपोर्ट टेबल केला because fear and anxiety in the minds of Goan women self-help groups across Goa supplying midday meal with regards to government decision to rope in Akshay Patra to provide midday meal to students, the steps the government intends to take in this regard to protect Goan women self-help groups. Speaker sir, attention of the house drawn in regarding the Goan women self-help group across the Goa supplying the midday meal. सगळो मांडलो तुवें न्ही? हय, हांव म्हजें आन्सर सर्क्युलेट करता बट आन्सर हांव सगळें वाचिना. म्हाका हावजाचो चड वेळ जो आहा पळय न्ही वाया घालोवपाचो ना म्हणून हांव पूर्ण वाचिना. स्पीकर सर, हो स्पेशली टेंडर काडलेलो 5,000 अंडर PM पोशण स्कीम हाच्या अंतर्गत 5,000 भुरग्यांक मिड डे मील दिवपा खातीर. Expression of the interest 23 for 24 हो काडलेलो ऑलमोस्ट बीड इन 9/6/2023 ह्या डेटीक काडलेलो. स्पीकर सर, ताजें रजिस्ट्रेशन एलिजिबल क्रायटेरिया सगळें दिल्लें आसा, तुमकां आन्सर दिला. तितून 5 जाणांनी हो बीड केलो. भितरलो अक्षय पात्रा फावंडेशन हे त्या बिडा खातीर सिलेक्ट जालो. सिलेक्शन कमिटी बी तुमच्या समोर दवरल्या. ओके, हातूर खंयच्याच म्हणजे एकूय गोवन ऑर्गनायझेशन किंवा गोवन सेल्फ हेल्प ग्रुपान ताका बीड करूंक नाशिल्लें. Okay, the letter of intent तांकां दिला आमी ऑलरेडी, म्हणजे 7 मार्च 2024. आनी हें सगळें करता आसतना म्हणजे पुराय क्रायटेरिया सगळो फॉलो केला आनी अक्षय पात्रा हे एका आमी 5000 भुरग्यांक मिड डे मील दिवपा खातीर तांकां ऑर्डर दिल्या. हातूंत हांव एक क्लियर करता, खंयच्याच सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें एक सुद्दां मिड डे मील हें आमी कमी करचे ना. जे एग्जिस्टींग सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा त्या सगळ्या एग्जिस्टींग सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो तेंचो नंबर जो आसा, एखाद्या सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडेन 400 भुरगीं जर आसत जाल्यार ती 400 भुरगीं 400च्या 400 मेनटेन उरतली, म्हणून तेंचो फायनान्शियल आस्पेक्ट सुद्दां खंयसरूच कमी जावचो ना. ट्रॅवलिंग सुद्दां हेवटेनचे तेवटेन जर कोणाचें मातशें गेलें आसत म्हणजे ताका चड ट्रॅवलिंग पडटा आसत, अक्षय पात्राक आमी सरावंडिंगची दिल्ल्या कारणान will bear the travelling cost of that particular self help group. म्हाजें सरळ म्हणणें आसा, म्हजी रिक्वेस्ट आसा सगळ्या मेंबरांक, ह्या हावजाक आनी लोकांकूय बी, आमी हें जें दिता, okay, this is in the interest of भुरग्यांच्या खातीर दिता. आनी हें सगळें सांगता आसतना स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमी मिड डे मील भुरग्यां खातीर दिता. 1,61,000 भुरगीं मिड डे मिलाचो बेनिफिट्स घेतात. Number of self help group 95 आसा, वुमन तितून 722 आसा. भुरग्यांच्या इंट्रस्टान आमी हें करता, त्या खातीर महिलांच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक किंवा महिलांचो बिजनेस काडून घेवप असो सरकाराचो खंयचोच इंट्रस्ट ना, कारण हे बीड जर तेंच्यांनी कोणी केल्लें आसत जाल्यार त्याय बिडान त्या कॉम्पिटिटीव बिडांत येवपाक शकताले. इतकें म्हाजें म्हणणें. स्पीकर सर, बाकी कोणाक कितें सांगपाक जाय तांच्यांनी विचारचें, ताजेर हांव डिटेलान उत्तर ताका दिता त्या उपरांत. स्पीकर सर, हें जें मुखेलमंत्रीन सांगलां that the collaboration with Akshaya Patra and हें foundation of school nutrition under the PM Poshan Abhiyaan. आज speaker sir, the government has sign an agreement on March 17, 2025 आनीक हेजें फावंडेशन जालें ऑफ the centralised kitchen आनीक पिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेट उत्तर गोंयांत हेजें हें सेंट्रलायज्ड किचन आसा. आनीक speaker sir, this facility is supported by the National Payments Corporation of India and can serve up to 5,000 meals, as said by the Honorable Chief Minister. And it will serve 2,500 at the start to children freshly cooked, hygienic and nutritious midday meals. Speaker sir, लोकां मदें खास करून बायलां मदें, सेल्फ हेल्प ग्रुपा मदें, महिला मंडळ हेंचे मदें आज भिरांत आयिल्ली आसा आनीक तेजे लागून आमी हें कॉलिंग अटेन्शन घातलां. कित्याक भिरांत आयल्या स्पीकर सर, जे आतांचें डिसेंट्रलायज सिस्टम पळय आहा, the current decentralize system of meal distribution हें चलना काय? Is it not working currently? What was the need to get a centralize system? Why is this currently decentralize system, whether it is not working? Whatever meals were provided under this self-help group all these years, were they nutritious? Were they, did they have the amount of nutrition that is required for an average meal? It's because एक ओदान मुखेलमंत्री म्हणटा भाजी बिजी बी रोया म्हणून सगळ्यांक, आनी एक ओदान म्हाका स्पीकर दिसता dependency from people from another state. Speaker sir, at the start मुखेलमंत्रीन सांगला tender was floated. Today when we talk about being स्वयंपूर्ण, self reliant, is this to show that we say that not even a single sector is self reliance? Because आज जरी तर सिस्टमाक there were some problem, some lacunas or whatever, the government should have try to fix or improvise the current system that is happening. So what is the problem? That's because that you have to change the entire system. लोकां मदें भंय जाला. सेंट्रलायज जेन्ना एक सिस्टम आहा तेगेली एक म्हाका दिसता when it is food एक जाग्यार जेन्ना such a large quantity is prepared in a single kitchen and distribution towards the entire state, it has its own disadvantages. आनीक स्पीकर सर, जेन्ना local self help group when it is prepared, the advantage is you can take care of the N plus 1 plus 1 redundancies. आतां 17 मार्चान मुखेलमंत्री स्टेटमेंट केलो. I also read it on the inauguration that it was the vision of Shri Manohar Parrikar to have this mid day meal becomes a reality. Now I don't know, because of this government seems to be using Manohar Parrikar selectively. Manohar Parrikar also did not want double tracking. His statement is double tracking आपूण गोंयांत हाडपा दिवपा ना. So selectively using, Speaker sir. Anyways, coming to the point, आज हो self help group provides employment to several आमगे बायलां, जाय जायते ग्रूप जे पळय, it provides, they are earning on this. आनीक the best model of having skin in the game, the government, म्हाका दिसता, needs to strengthen the existing self-help group model, work with them to address all the issues. Yes, there, you have to take action if the standard is not maintained. But today, आमी आमगेले सगळी गोंयकार, all the self-help groups come from all our constituencies. Speaker sir, the point is that we are not, I am personally not evaluating Akshay Patra. Akshay Patra is a non-profit organization that is good. They have their headquarters at Bangalore. But Speaker sir, the objective is to support education and the nutrition of children. आतां मुखेलमंत्रीन समज सांगलें की हेंकडे भांगराची रांदची कूड आहा म्हणून, means the health standards, all these rankings are there. But Speaker sir, we are using public money. And when we are using public money, I believe that we cannot bulldoze employment opportunities that have to be given आणि livelihood. आज thousands of people are हेजेर depend आहा. आज, Speaker sir, we have to look at an environment to create and give them support. Last time I asked whether these meals were checked by FDA. Answer was that basically the answer दिल्लें की FDA वर ना हेल्था दिवना की they are not checking. But you said that ना तुवें दिल्लो. But health department सांगलेलें की there was no, I don't know, because I will not go into deep. Basically, the government should look, ना health answer I last time दिल्लो. Speaker sir, आज the government has to be a promoter, a facilitator, a guide and a friend of these self-help groups. Hui na hui, Speaker sir, they are approaching all of us. And this problem, Speaker sir, if you, we are going to destroy this local established network जे पळय आहा. आतां आमी स्वयंपूर्ण स्वयंपूर्ण म्हणटाय. This Swayampurna to Nari Shakti? Because they are scared. No matter what, 5,000 meals that is their plan, whether that could not be given to a Goan, because I fail to understand the vision and the approach. In one time we say vocal or local, or is this all to crush the local? The trends, because whether the Honorable Chief Minister has to assure the House ki a trend, these self-help groups are there to stay. What precautions you will take? You have to give us an assurance. कित्याक नाल्यार आमकां दिसतलें, if we remain mute spectators and if we remain as if we ignore, then whether this government will finally give all the हें पळय आहा to this Akshay Patra. हें म्हाका दिसता, स्पीकर सर, खूब गरजेचो इशू आनी हेजेर lot of people are, there is fear and anxiety in their minds, and the Honorable Chief Minister has to clear what is the roadmap with Akshay Patra. Is it selectively only for 5,000 meals? Is it otherwise systematically going to enter into all the systems all across the state? Thank you, Speaker. हांव तेणी आन्सर केला ते पयलीं आन्सर दिता, नाल्यार जातलें कितें. ना ना, हांव ते कित्याक सांगता, हांव सगळें उलयल्या उपरांत न्ही स्पेसिफीक तो म्हणटलो आन्सर दिवंक ना. पयली गजाल जी आसा पळय न्ही, हे पळय, मारिया बोंबील कॉन्वेंट हायस्कूल कुंकळीम हांच्यांनी स्वता कंप्लेन दिल्या आनी तेजो रिपोर्टूय केला. हे तेंच्यांनी मिड डे मिल्स त्या पीटीएन आनी स्कुलान दिला, तेजो रिपोर्ट करून घेतला. मॅगट्स कशा पद्दतीन मेळ्ळे पळय न्ही तेजो हांव म्हाजे रिपोर्ट्स कांयच सांगना, कुंकळीच्याच हायस्कुलांतले सांगता. हो तेजो पूर्ण तेच्या स्कुलाचो आनी तेजो रिपोर्ट. हे आतां तुवें दोन तीन गजाली ज्यो विचारल्यो पळय न्ही, आमी हे फक्त 5,000 भुरग्यां खातीर दवरला. तेजो टेंडर काडलेलो. सेल्फ हेल्प ग्रूप मदींच सोडून वयतात म्हणून आमकां एखाद्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचेर जर 1,000 भुरगीं आसत जाल्यार वांगडा ताका 2,000 दिवचे पडटा आनी ती 2,000 करपा खातीर तेंची किचन कॅपेसिटी जी आसता पळय तितकी नासता आनी त्या खातीर तशें क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी मेळना. दुसरी गजाल तूं जो सांगलो पळय न्ही, एफडीएन टायम टू टायम इन्स्पेक्शन केला वेगवेगळ्या फावटी आनी तांचे रिपोर्ट्स जे आसा पळय न्ही आमच्या कडेन आसा, तेंच्यांनी सबमिटूय केला. तिसरी गजाल तें मातशें टेबल कर. ते करता, करता, तुका जाय ते टेबल करता. हे मारिया बोंबिलाचे झेरॉक्स काड आनी ताका टेबल कर. हें जे improvement notice under the section 32(1) of the Food Safety Standard 2006, hey for the, हांव सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें नांव घेयना कारण नांव घेतलें न्ही, आयक आयक आयक, एलोपी एलोपी आयक, हांवें नांव ते घेतलें. मारिया बांबिना, मारिया कितें म्हणून बोंबील न्हू. तुवें बॉम्बे म्हणा. हांवें हय, तें सांगता म्हाका, तुवें बॉम्बे म्हणा. सांगता. अरे हांव बॉम्बे ना. हांव खंयच्याच सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें नांव घेयना, कारण म्हाका नांव घेवन तांकां डिफेम करपाची ना. म्हळ्यार तूं हेजें नांव वाच, हाजेरूय आसा. तेणी एफडीए रिपोर्ट दिना म्हटल्यार हाजी झेरॉक्स मार, ताजी दी. स्पीकर सर, तिसरी गजाल, पीएम म्हणजे मिनिस्ट्रीच्या गायडलायनीच्या सकयल सोशल ऑडीट रिपोर्ट करचो पडटा. Is a Goa College of the Home Science, independent agency, हांच्यांनी तेजो रिपोर्ट केला. आयजूय बी हरशीं सगळे कडेन पेपर बिपर थोडे वयर दाखयता, पूण आयज ते पेपर हांवें हाडूंक ना दाखोवपाक. आयज म्हाका दिसता एक दोन पेपरांनी ते रिपोर्टूय केला तेजो. तो रिपोर्ट आयला पळय न्ही, तोच रिपोर्ट घातला. आनी this is not by me, this is Goa College of Home Science. ताज्यो कॉपीज ज्यो आहा पळय न्ही, ह्योय सगळ्यांक हांव ज्यो आसा पळय त्यो डिस्ट्रिब्यूट करपाक लायता. दोनूच पानां स्पेसिफिकली तेंच्यांनी रिपोर्ट कितें केला तो काडला हांवें, ह्यो सर्कुलेट करपाक लाय. दुसरें, तेजो रिपोर्टाची कॉपी. तिसरी गजाल, जे तुवें आत्तां सांगलें पळय न्ही, अक्षय पात्राचें भांगराचें किचन आहा काय म्हणून, अक्षय पात्राचें किचन एकदां वचून मुद्दामून पळय. Okay, they had invested almost 3 crores of rupees in kitchen. इतकें हायजेनीक आनी सिस्टमॅटीक रित्या. पयर हांव इनॉग्रेट करपाक गेलो, म्हाज्या बरोबर आमदार केदारूय आशिल्लो. त्या खातीर सांगता, इतकें मेंटेन कशें उरतलें, गरम कशें उरतलें आनी कशें ज्या पद्दतीचें प्रिपेरेशन्स आसा, क्वॉलिटी, तेंची स्वताची लॅब आसा थंयसर, ज्या लॅबात ते टायम टू टायम टेस्ट करता. त्या खातीर आत्ताच्या घडीक आमी तांकां 5000 हेंच दिलां, तेज्या वयर दिवंक ना. म्हणून हांवें सांगलें, खुबशे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे मदीं सोडून वयता, त्या खातीर हो फिगर खंय तरी मेंटेन जावपाक जाय, क्वॉलिटी चॅक जावपाक जाय. हाज्या खातीर तांकां अक्षय पात्राक जे आसा पळय न्ही, हे 5000चीच ऑर्डर दिल्या. आमकां खंयच्याच सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे मिड डे मील बंद करपाचें ना. जेंचे तेंचे रुटीनली जे चॅकअप जाता, कंप्लेन येता, बंद जाता, सोडटा, हेजे काडून तेका दिता, ताजे काडून हेका दिता, हे रुटीनली तांच्या मदींच करताले. आनी आतां आमकां णवी आनी धावेक ह्या दोगांयकूय एडिशनल नंबर सुरू करपाक जाय. आनी तो एडिशनल नंबर सुरू करता आसतना आमी तितूंतलो 5000 नंबर जो आसा पळय न्ही, हो अक्षय पात्रा खातीर दिला. एके म्हाजें म्हणल्यार, तुका जर आनी कितें विचारपाक तुका आनी तूं म्हटल्यार हजारांनी महिला ज्यो म्हटल्यो, सेल्फ हेल्प ग्रुपान मेंबर कितले आसपाक जाय, तूं म्हाका सांग. एका सेल्फ हेल्प ग्रुपाक मेंबर कितले आसूंक जाय? मिनिमम मेंबर 10 आसपाक जाय. तूं चॅक कर, एका सेल्फ हेल्प ग्रुपाक मेंबर दोन आहा, एका सेल्फ हेल्प ग्रुपाक मेंबर तीन आहा, दुसऱ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक नंबर चार आहा. आनी चार आहा तेय जर पळयत न्ही, थोडे फॅमिलींतलेच मेंबर आहा. हांव नांवां वाचूंक लागत, हांव टेबल करता, हांव तुका सांगना. आनी थोड्यांचे दोन आनी तीन आहा, दोन आसा रिकॉर्डाचेर आहा, दोनूच डिपार्टमेंटा मागीर बंद करतालो तर तेंचे. हांवें त्या खातीर सांगलें, म्हाका कोणाचें बंद करपाचें ना. तूं म्हणटलो मागीर दोन आहा तेंचे बंद कर म्हणटलो, आनी दोनूय मेंबर फॅमिलींतले. हा, हय. क्रायटेरिया करेक्ट. परत तुका सांगता, आयक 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 म्हजें बॉस. म्हणून सांगता हांव, हे जर सगळे हांव काडूंक वचत न्ही, आयक. क्रायटेरिया 10 आयक. मेंबर आसता. न्हू, तुका सांगता हांव, त्या खातीर दोन आसा सांगलें. म्हणटा, सेल्फ हेल्प ग्रुप कसो जालो तो? हांव तुका एक Individual. Minute, एक मिनीट. थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आहा पळय न्ही, हे थोड्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी एफडीएचें लायसन एकदां घेतलेलें. थोड्या जाणांक एका वर्साक दिल्लें, थोड्या जाणांक 5 वर्सांक मेळटा. ते फुडल्या वर्सा रिन्यू करचें पडटा. तें फुडल्या वर्सा थोड्यांनी रिन्यू करूंक ना. बरेचशे सेल्फ हेल्प ग्रुप तुका हांव नंबरा सयत दीत न्ही जाल्यार दोन आनी चार आनी तीन आसात, चार आसलेले सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात. म्हाका दिसता हांव 1860 तांकां रजिस्टर, ते मिनिमम पांच जाण दवरले जाल्यार रजिस्टर्ड करतात ना. 1860 सोसायटीच्या अंडर पांच आसल्यारय रजिस्टर्ड करतात. 10 आसूंक जाय, तेणी बोट दाखयला थंयच्यान, बट 1860चो एक्ट सांगता, पांच जाण सुद्दां आसल्यार ते रजिस्टर्ड करतात, पांच जाण आसल्यारूय बी. It is a society एक्टाच्या नुसार. सेल्फ हेल्प ग्रुप आमचे दोन कडेन रजिस्टर्ड जाता. एक तर 1860च्या अंडर जाता, थोडे मदीं वुमन एंड चायल्ड रजिस्टर्ड करून घेताले, तशें जाता. थोडे बँकेन आहा म्हणून ते ते करतात. बट हे सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो आंकडो हांवें हो मुद्दम सांगलो. दोग जाणांचो एक सेल्फ हेल्प ग्रुप आहा, चार जाणांचे पांच काय स सेल्फ हेल्प ग्रुप आहा. नंबराच्या सयत सांगता हांव, नांव कोणाचेंच घेयना. म्हाका म्हाका कोणा कडेन पत्रपण ना ते. Speaker sir, I stand by to speak with regards to the joint calling attention with regards to self-help groups and providing midday meals. Speaker sir, CM उलयल्लो आतां, बट हांव एकूय एक एनलायज करून दाखोवपाक सोदिता की हें सगळें सांगिल्लें तें सारकें, but at the end of the day self help ग्रुप्सा गेलो फिडबॅक तुमी केन्ना घेतले जाल्यार the root cause is that तांकां जें हें आम कोताय काम तेजें प्रॉफीट येवपा जाय न्हू. सो जेन्ना तेजे कितें दिवपा जाय? प्रॉफीट, जेन्ना हें करून जरी तरी पयशे उरनाय तेंगे घरा वचपाक आनी देस्पेज करपाक जाल्यार हो आख्खो मॉड्यूल बिकम्स अ फेलियर. आयज जर तो सीएम म्हणटा की दोग जाण आहाय. जाल्यार कित्याक दोग जाण आहाय, कित्याक लोक येना सेल्फ हेल्प ग्रुपांक? Because we are not तूं म्हाका विचार. Because we are not making it a profitable model. Speaker sir, हांव स्पेसिफिकली दोन तीन वस्तू सांगता कित्याक गरज आहा ही सगळीं जी मिड डे मिल्स कित्याक सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दिवपा जाय. कित्याक आमकांच पयलीं सद्या आमी म्हणटाय we have to align with the sustainable development goals, SDGs आहाय न्ही. सो आम जरी तरी एसडीजीजा अलायन जावपा जाय. What does goal number 2 says, what does goal number 5 say, hey answer आसपा नाय मागाय भितर सावन कॅबिनासून धाड. What does goal number 8 say? Goal number 8 says decent work and economic growth. मागीर इकॉनॉमीक ग्रोथ तुवें जर तर बायल एशें कोन्न टेंडर दिवन आनी आमगे बायलांक मोटिवेट करून जर तर तूं हें टेंडर एशें कोन्न कोनाय जाल्यार इकॉनॉमीक ग्रोथ कित कोन्न एसडीजी गोल नंबर 8 वेल्यू एड करतलो? What I am trying to say is economic benefits म्हणजे कितें, हो जो फंड आहा जो सरकार तांकां दिता 8 रुपये 10 रुपये ते पावना, वाडोवपा जाय, पूण हो फंड तांकां लोकल्सां दिता, लोकल बायलो, ते बायलो समज काणकोणच बायलो, काणकोणच बायलो वेजिटेबल घेवपाक मडगांव येवपा नाय, काणकोणच भाजी रोयताय तेच वेंडराको घेतल्यो, म्हणजे ते पयशे काणकोणांतू बाजारां वयतले, काणकोणांतूच इकॉनॉमी वाडटली. मडगांवच बायलो, बाणाले बायलो, बाणाल्यांतू शॉपिंग थिंग कोतली लोकली आनी बाणाल भुरगीं जी आहाय तांकां मिड डे मिल्स दितली. So the whole economy rotates around these self help groups. The whole idea is that it is a cycle. So ही सायकल आतां आमी मोडली. दुसरी एम्पावरींग लोकल कम्युनिटीज, कित्याक थिंगा फॅमिली मेंबर पेरंट्स सगळीं एकठांय जावन हें लोकल जेवण रांदताय, फ्रेश हायजेनीक आनी लोकल कुजीन. आमगडे बाणाल्यान आमगे यार्डीन काणकोण लोकांगे टेस्ट आहा तो आमकां आसपाना, पेरणे लोकांगे टेस्ट आहा तो काणकोण आसपाना. सो थिंगा भुरगीं जें घरान जेयताय तेसलें जेवण तेंगेल्यो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स रांदून तांकां दितली. घोडे पेरणे गेले जाल्यार तांकां घोडे आम जेयताय तेसो नुस्तें आनी कोळी खावपा नाय, थिंगा नुस्तें आनी कोळी सेपरेट आसतली. So they will cook locally fresh, hygienic and do this. Transparency and accountability, locals are more accountable. तेमकां आमकां उलोयन कोंकायन उलोयन सजमायन तेंकां करेक्ट करूं जाता, ते मिस्टेक केल्याय जाल्यार तेंगे स्टँडर्ड. सो ह्यो सगल्यो कम्युनिटी पार्टिसिपेशन आहा, रिड्युसींग डिपेंडन्सी आहा, encouraging women to work and earn. म्हाका मातशें काबार करून दी. आनी लास्टली आमकां स्टँडर्ड जायो, आमकां जर तरी स्टँडर्ड जायो जाल्यार स्टँडर्ड वाडोवपाक कोणागे काम? सरकारागे काम. ते बायलां शिकोया, आमी इनवेस्ट करुया, तांकां जाग दिया आनी तो स्टँडर्ड वयर काडया. जरी तरी गरज आहा स्टँडर्ड वाडोवपाक, let's do an MOU with all these big companies who are cooking आनी स्टार्ट करपाक. अक्षय पात्रा जरी तर जायो काणयो सांगपाच्यो संवय हे पळय, हे डबल स्टँडर्ड तेजो. हो अक्षय पात्रा तेज्या सरकारान जे अक्षय पात्रा दिल्लीन सुरू केला पळय न्ही, ते तूं काणयो सांगू नाका. डबल पळय अक्षय पात्रा तुज्या दिल्लीन सुरू केला पळय, दिल्ली लोकां लायक ना म्हूण काडलो मरे. आतां तूं हिंगा अक्षय पात्रा दिता बस, दिल्ली दिल्ली लोकां नाक म्हूण तूं काडलो न्हू. सो आतां तूं परफॉर्म करपाक उलय. Speaker sir, how do expect discipline? Salcete, Davorlim सालसेतीची complaint directly head mistress also mention saying a worm was also found in pulao on 19/7/2024. हे लेटर तुजी दवर्लीची गव्हर्नमेंट. भायर माताई सेल्फ हेल्प ग्रुपा भायर मारो, मिस्टेक केल म्हूण अपग्रेड कर, टीच देम, ट्रेन देम. जेन्ना जेन्ना मिनिस्टर मिस्टेक कोताय भायर उडयताय, मिनिस्टराक कॉम्पिटिशन येतले, एमएलए मिस्टेक कोताय भायर उडयताय ना. कॉम्पिटिशन ट्रेन देम, परत भायर उडयना. बायलां ट्रेनिंग दिवपाक गरज आहा, हे सेल्फ हेल्प ग्रुपा ट्रेन दिवपाक गरज आहा. तूं एश कोन मिस्टेक केले खातीर how will the woman earn? हे दवर्ली When it comes to woman related सगळे कडेन भुमिका हे त्रास जाता. Sir, I think this is my say that we need to train. म्हाका दिसता हे बायल फॉर्मां हाडपा शिरीपणा आमगे बायलांक ट्रेन करया, तांकां रांदपाक बरे भाशेन आमगे स्टँडर्डा प्रमाण अपग्रेड करया आनी तें करया. स्पीकर सर, तो दुसरे जे अमावंटाचे सांगता पळय न्ही, आमी स्वताहून तेंचे 8 रुपया आसले ते 8 रुपया 75 पैसे काय इतले तरी केले, आनी दुसरे तेंचे 11 रुपया आसले ते आमी 12 रुपया केले. कोणीच आमकां वाडय म्हणून सांगनासले, आमी स्वताहून पयशे वाडयल्या आनी तितकेच अमावंट आमी आतां अक्षय पात्राक दिता, तेच्या पेक्षा एक सुद्दां पयसो आमी चड दिना. 8 रुपयाच्या ऐवजी 9 रुपया केले. पयशांचें उलयस न्हू स्पीकर सदांच. स्पीकर आम आमगे लोकल सेंटिमेंट आनी लोकल इकॉनॉमीचें उलया, सगळे पयशांचेरय जायना. मतदारसंघातलो आनी सगळें सेल्फ हेल्प ग्रुप जायना. 2 मेंबरांचो आसा, वचून पळय फक्त. येस, श्री विजय सुद्धा. स्पीकर सर, रोकडो बेल मारनाका, म्हाजें पासियेंस धर. सगळे एक एक Calling attention. Speaker sir, एक गोंयच्या बायलांचे हिताचो इशू हो. एक मिनिट. आतां पयलीं म्हणल्यार मुखेलमंत्र्यान गोंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो मिस्टेकी कितें जाता ह्यो आतां दोगांयकूय लेक्चर दिलें. आतां हांव ताका सांगूंक सोदता, अक्षय पात्रा खंय खंय चुकता तें. तूं आतां अक्षय पात्रा हाडटा. Speaker sir, allegations that at least half of the 52 kitchens across 21 states have been involved in diverting food grains and funds. व्हडलें हें इन्फोर्समेंट डिरेक्टरेटान तितून इन्वेस्टिगेट केल्या अक्षय पात्राचेर. आहा, चॅक कर, नाजाल्यार तुका हांव न्यूज आयटम दाखयता. Lack of transparency and accountability. Critics argue that the organization lacks transparency and accountability, particularly regarding the use of funds and the management of kitchens. Akshaya Patra बरें म्हणून सांगनाका तूं आमकां. High meal cost. Akshaya Patra shows that its cost per meal is projected as significantly higher than other similar organizations, thus raising questions of efficiency and cost effectiveness. Dietary imposition. अक्षय पात्राचे जेवण जेवण जेवणां केन्ना केन्ना कांदो आनी लसूण नाशिल्ले आसतात म्हणून. सो थंय सावथ इंडियन लोक म्हणटात की this is dietary imposition म्हणून. म्हळ्यार सगळ्यांक तुमी शिवराक करूंक भोंवतात, कंपल्सरीली शिवराक करूंक भोंवता म्हणून. हें गोंयाक वता येता वेन्सी सांगते सारकें. मिड डे मील तूं बाणावलेच्या भुरग्यांक हें कांदो आनी लसूण खावं नाका म्हणून सांगूंक सोदता. हें जाल्लें आहा. स्पिकर पळय, आयक, एक मिनट, म्हाका डिस्टर्ब करनाका. उलयतकर मागीर उलय. ना ना ना, हें मदीं उलोवप ना. स्पिकर सर, फूड इम्पोजिशन, हांव म्हजो चार्ज आहा की गोंयान अक्षय पात्र हाडून एक पर्टिक्युलर फूड इम्पोजिशन करूंक सोदता सरकार. आनी सरकाराक जर इतली इतली उत्सुकता आशिल्ली बरें जेवण दिवपाची, ह्युमन रिसोर्स डिवलपमेंट कॉर्पोरेशन तुजें आहा, तुवें थंय पोशण पीएम पोशणाक एप्लाय करपाची, तुवें गोंयच्या बायलांक बरोबर घेवपाची आनी गोंयच्या बायलांक वयर काडपाची. करता बरें. तुमी स्पिकर सर दुसऱ्यांक दितात, अक्षय पात्रा पयशे कलेक्ट करता. हांव गेला इस्कॉनाच्या देवळान बेंगलोराक, थंय एक फंड आहा, डोनेट फॉर अक्षय पात्रा म्हणून, ती पयशे घेतात. तुमची हांगाची बायलां खंयच्यान पयशे घेतात? बरें, तुमी तांकां कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून हे सगळे इंडस्ट्रीचे पयशे घेवन कित्याक दिनात? सीएम कित्याक सांगना की तांकां व्हरून पयशे दी म्हणून? थंय देवळान वता, पांय पडटा, हरे राम हरे कृष्ण म्हणटा, ते सायडीन तूं अक्षय पात्राक पयशे दिता. गोंयच्या बायलांक तुमी वयर काडपाक कित्याक सोदनात? स्पिकर सर, ही शापादां उलोवपाची खबऱ्यो चड बऱ्यो न्ही आनी चड करून सूड वृत्ती म्हणटा ती वायट. स्पिकर सर, हांव एक सांगूंक सोदता, मुखेलमंत्र्याक वायट दिसत. एक मिनीट, उलयता हांव, बस. उलय, उलय. मातसो बस. उलय तूं. साक्षी महिला मंडळ म्हणून आहा तुजे तुज्या मतदारसंघात साखळे, ताका तुवें डिसकंटिन्युएशन लेटर दिलें 7 जून 2024. कित्याक? कित्याक थंयचे ताणें काँग्रेस कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केले 2022. आज तो काँग्रेस सामान कॅन्डिडेटाक बरें. तूं बरोबर आहा, तांचे तुवें पोट मारलें. हें बरें आहा स्पिकर सर? आमी आमचें राजकारण करतात, बारीक बायलांचें काबार करपाची. स्पिकर सर, एक मिनिट आयक, मातशें उलोवनी मरे. न्हू रे, स्पिकर सर, सपोर्ट कोणी केल्लो ते विचार. स्पीकर सर, हांवें 24 तारखेक क्वेश्चन घाल्लो, LAQ number 9A. तातूंत हांवें कितें विचारलां? पेंडन्सी कितले पयशे तुवें दिवपाचे आहा. स्पीकर सर, हेच साक्षी महिला मंडळाक तुका सांगलें, 4,92,250 रुपया टोटल पेंडींग आहा, 4 crore 62 lakhs 29,728 for 105 self help groups. तूं आतां ते 95 म्हणटा. स्पीकर सर, स्कुलाच्या म्हजे कडेन सगळें लिस्ट आहा. हें कितें करप की तांकां नॉर्मल पयशे दिवप ना स स म्हयन्याक. हे कॉन्ट्रॅक्टरांक बी आमी मारूंक कशें सोदतात? ताका पयशेच दिवप ना, बिलांच उडोवप ना. लास्टाक कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हणटा? पाड पडून आनी तो कितें मेळटा तें घेता आनी सोडटा, गांवांनी वता. ते भशेन तुमी तांकां करूंक सोदता. स्पिकर सर, ही म्हजी डायरेक्ट चार्ज आहा. हांव त्या दिसा गेलो, हांवें मुखेलमंत्र्याक पळयलो, जेवण घालता तो, वाडटा तो अक्षय पात्राचें. हांवें म्हणलें, ते खाता ते पळोवन पळोवया म्हणून. ओगीच असो गेलो रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदीर. थंयचो पुलाव बरो आहलो, कसलो वर मेळ नाशिल्लो. भुरग्यांकूय बरो लागलो, म्हाकाय बरो लागलो. हांवूय तोच जेवलो थंय तांचे बरोबर बसून आनी कांय फायव स्टारांतल्यान हाडून जेवूं ना. स्पिकर सर, तांकां तुमी मलायन करूं नाकात. म्हजो डायरेक्ट चार्ज आहा, अक्षय पात्रान कितले गोंयचे लोक काम करतात. तुमकां हांवें क्वेश्चन घालो, एलएक्यू घालो, तुमी आन्सर कितें दिला? Details are not available in this office as on date. आं, सो तुमी भायल्यांक हाडटले, तांकां धंदो दितले गोंयचे भुरग्यांक. स्पीकर सर, आनी म्हाका कितले answer गोंयकार करून अरे राव स्पीकर सर, म्हाका उलोवंक दी. हांवें पयलीं म्हणलां, म्हाका उलोवंक दी. I am on my feet. Speaker sir, detail तुमचे कडेन ना. सो अक्षय पात्रांत कितले गोंयकार आहा ते खबर ना. केदार नाईक त्या दिसा गेलो, ताणें म्हणलें की सीएमान काल हांव पळयतालो ताणें उलयता तें, सीएमाचें हें म्हणटा तो अभिनंदन, कित्याक आमी लोकल कोणाक कॅन्सल करचे ना म्हणून. रोहन खंवट्याच्या मतदारसंघान स सेल्फ हेल्प ग्रुपांक फोन करून सांगला कॅन्सल म्हूण तुमचें. हांवें पयर नांवां घेवन दाखयलीं. अरे बाबा ना न्ही, हांव पिसो न्ही, हांव ताचे कडेन उलोवन आयलां. I am speaking for them, I am doing advocacy for them. आनी स्पिकर सर, हें सगळें हांव वीथ प्रूफ सांगता तुका, म्हजे कडेन प्रूफ आहा. आनी आनी एक तुका सांगता हांव कशी आतां फुडली स्ट्रेटेजी ती व्हडलीं व्हडलीं स्कुलां आहा ती अक्षय पात्राक दितले आनी धाकटी अशी कितें कुस्कूट आहा पळय ती हांकां दवरतले. थोड्या दिसान तीच वाजयतली आनी ती सोडटली. आनी फुडले खेपे जर हांवें प्रश्न घालो 3 म्हयन्यांनी तेन्ना मुखेलमंत्री अशें हड्डें वयर काडून सांगतलो कितें उलयतालो तूं, ती सोडून गेली म्हूण. हें सांगपाचो आहा तूं. सांगता तुका एग्जाम्पल, नाशनोला झेवियर म्हूण थंय आहा स्कूल, थंय Sneha Maya self help group म्हणून आहा. ताका ऑलरेडी सांगलें तूं वच म्हणून फाल्यांच्यान. हे सगळे नांवां हांव उलोवन तांचे कडेन आयलां. स्पिकर सर, भायल धाकटे ग्रुपांक धंदो करप फिजिबल जायना पूण आपशींच ती सोडटली. स्पिकर सर, हे 1,18,000 सीएमान सांगलें 1,61,000 म्हणून. हांव म्हाका दिसता ते भशेन 1,18,000. पूण तेन्ना क्लस्टर म्हणून केल्लो मनोहर पर्रीकारान. तुमी म्हणटा भाई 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 मिसींग, भाई जाय आशिल्लो. भाईची आयडिया ही गोंयच्या बायलांक सशक्त करपाची. भाईची लिगसी काबार करतात तुमी आनी बायलांक इम्पोर्टेड हाडटात. स्पिकर सर, गोंयचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक 10 म्हयन्याचो एग्रीमेंट आसतालो, अक्षय पात्राक 20 वर्सांचो. कित्या खातीर? कोण सावत्र भुरगें? गोंयच्यो बायलो सावत्र बायलो आनी ती खरी 20 वर्सां तांणी त्रास घेतला. आनी जेन्ना तुमी रेट वाडयता तेन्ना तांकां जेन्ना खावंक मेळटा तेन्ना तुमी काडून दिल्लीवाल्याक दिता, बेंगलोरच्या लोकांक दिता. कितें उलयता speaker sir? Basically this is a breach of trust. तांणी सगळो त्रास घेतला. कोवीड जेन्ना जालें तेन्ना कोणें जेवण दिलें? अक्षय पात्राक तूं कित्याक हाडूंक ना तुमच्या पुलिसेक खावपाक? तेन्ना जेवण तांणी दिलें. वेन्जी सांगते सारकें, एक इकोसिस्टम जो क्रिएट जाता, गोंयचो रिक्षा ड्रायव्हर आसता, गोंयचो भाजीवालो आहा, तो सगळे गोंयचे बायलां कडेन धंदो करता. 20 रुपयान वाटाणे आशिल्ले आनी आतां 200 रुपया वाटाणे जाल्या. तेच वाटाणे तेच रेटीक ती सप्लाय करतात. तांची तुमकां याद जायना. आतां ती अक्षय पात्र तुमी मोगान पडल्या. स्पिकर सर, जे बायलांक बहुजन समाजाची, जी बायलां भारतीय जनता पक्षाची नांवां पसून पळया, ते बायलांक तुमी विसरतात. कित्याक? तुमकां मे बी वयल्यान डायरेक्शन आयलां. मुखेलमंत्री ऑन his own करता म्हणून म्हणना हांव. आयलां आसतलें बिहार दिवस पयर कशें आयलें तशें वयल्यान डायरेक्शन आयलां आसतलें की पीएम पोशण कार्ड ताका दी म्हणून. एक म्हाका स्पिकर सर, एक मिनिट, एक काय मिनिट. घेवंक ना, आमी टेंडर केल्लो. अरे राव रे, उलयता मरे. मागीर सगळे वयल्यान डायरेक्शन येयला हेजेर वचूं ना, नाका. वयल्यान येवं सकयल्यान येवं, आयक आतां. ही जी 5 नांवां आहा, government received a total of 5 bids. Ghanshyam Seva Samiti Delhi, Kendriya Bhandar आता आम्ही मुंबई, सांगलेलें आपल्याला. National federation of farmers new Delhi, Stree Shakti Mumbai, Akshaya Patra Bangalore. ना राव, गोंयचें तूं कित्याक घालना? पीएम पोशण म्हणून जावपाचें आशिल्लें हें तुज्या डिपार्टमेंटान हें केलां. तुवें बायलांक एक करून तुवें ह्युमन रिसोर्साचेर कित्याक घालना टेंडर? कित्याक घालना? स्पिकर सर, कित्याक तुमकां फिक्स केल्लें आनी स्पिकर सर, वयल्यान तांणी जें सांगलें अक्षय पात्रान बाबूशान दिल्लें तांकां. दर वर्सा बाबूशान प्रेस करता ती, एज्युकेशन मिनिस्टर आसतना बाबूशान डायरेक्ट दिल्लें म्हणून. स्पीकर सर, दिगंबर कामतीक प्रेस करता ती स्पीकर रेट सर, जायना पूण हांव आपूण परत ट्राय एक करता. सांगता, आत्तां कितें सांगप बहुजनाचो कैवारी बीन आपूण स्पीकर सर, हे सगळे आसा हांगा बसले आसा. स्पीकर सर, ताका आपूण बहुजनाचो कैवारी आसा हें दाखोवपाचें कैवारी न्ही, म्हणून तो हांव कैवारी. हय, कैवारी तूं, तुका खबर तुजे आमकां. तुमकां स्पीकर सर. अक्षय पात्रा मतां मारतली. स्पीकर सर, अक्षय पात्रा हांव परत एक हाडटली. सांगता. हरे राम हरे कृष्णा म्हणून तुमी चिंतताले, स्पीकर अशें सर. म्हणून चिंतता आसतलो तूं. स्पीकर गोंयच्यो सर, बायलो मारतल्यो तुका मतां. स्पीकर सर, म्हाका गोंयच्या भुरग्यांचें पडलेलें आहा तितकेंच. हांव सांगता स्पीकर सर, आमी दर वर्सा ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक ट्रेनींग दिता. आमी तेणी जें सांगलें पळय न्ही, तर आमी दर वर्सा ट्रेनींग दिता. तेणी तेणी जे डायटरी काम दुसऱ्यांक दिता, ट्रेनींग दिवन फायदो कितें जालो? स्पीकर सर, तो जें सांगता पळय न्ही, शिवराक जेवण दिता म्हणून एक दिवपाचो मदीं प्रकार, मदीं प्रयोग जो आसा पळय न्ही, तोय केल्लो, पण तो भुरग्यांनी, पेरंट्सांनी आनी टिचर्सांनी तो एक्सेप्ट करूंक ना. आमी शिवराक दिता दिता न्ही, तो अकॉर्डिंग टू the dietitian ज्या पद्दतीन ठरयता त्या डायटिशियन? पद्दतीन दिता. बाणावलेकार खातले रे? तिसरी गजाल स्पीकर सर, तांचे पेमेंट जे आहा आमी खायनात मरे. स्पीकर सर, आमी हिंदू जावन खायना मरे, केन्ना एक दीस खातात आमी. स्पीकर सर, तांचो सुदीन खाता पेमेंट आसतलो, तूं 3 खाता? डिसेंबर पात्रांव? 2024 पर्यंत नो आमी कांदो, पेमेंट नो तांचो लसूण. क्लियर केला. कोणाची जेवतालो? बिलां जी आहा पळय न्ही, मागीर त्यो आमी ते तसले पेंडींग दितात. दवरूंक ना. स्पीकर सर, उरता उरले कोविडाच्या वेळाची, कोविडाच्या वेळाची बिलां तांच्यांनीच सबमीट करूंक नासली, ते पयशे रिफंड केल्ले. स्टेट ट्रेजरींतल्यान तांचे आमी फंड्स दिता. तो स्पेसिफीक सगळी बायलां भारतीय जनता पार्टीचे, हय भारतीय जनता पार्टीचे आमी. आतां आनी खंयची उरली भारतीय हय जनता रे, पार्टी? म्हाका खबर आहा ती आतां आतां तुजी जरा जाली गोवा अक्षय पात्रा पार्टी. गोवा भारतीय जनता पार्टीन खंयची उरली ती? सगळ्या जाणां हे कितें कोणाचें उरलें? गोवा आनी फॉरवर्डाची खंयची गरज उरली? जावंक ना. काय तुम्ही बिना? मतां हाडा बेंगलोरची, ती आतां इम्पोर्ट स्पीकर सर, दिनेश सांगते. स्पीकर सर, तेणी ही सांगपाची सगळी गरज खंयच्यान ना. येतली आमी म्हणून. कोणाचेच मिड डे मील रजिस्टर कमी दाखय. करिना. रोल भरा. निलेश काब्राल. तेणी भारतीय जनता पार्टीची चिंता करपाची सोडून दी. आमी सक्षम आसा भारतीय जनता श्री पार्टी निलेश काब्राल, तुम्ही उलोवपाचे आसात? निलेश, निलेश काब्राल, तुम्ही उलयतात? स्पीकर सर, ऑनरेबल सी एमान जे सांगलां की 1,67,000 कितें चिल्ड्रनाक मिड डे मील दिता म्हणून आनी अक्षय पत्राक जे आन्सर दिला तितून 5,000 भुरग्यांक ऑर्डर दिल्या म्हणून सांगलां. म्हाका इतलेंच विचारपा जाय आनी सी एमान आतां उलयता उलयता सांगलां की रेट जी आशिल्ली ती पयलीं सेल्फ हेल्प ग्रूप जाली आनी आतां दिता ती सेम आहा. सो 5,000 भुरग्यांक दिवन कित्याक आमच्या सायडीनूय खूब जाणांची कंप्लेन, थोडे भुरगे थोडी बरी करता, थोडी बरी करना. सो 5,000 जे लोकांक भुरग्यांक दिवन म्हाका दिसता कांयच प्रॉब्लम जायना. आमकांय रिक्वेस्ट आहा आमच्या मतदारसंघात, हांव तेजे खंयच्या मतदारसंघ कोण उलयता ताका उलोवंक सर, पूण आमच्या मतदारसंघात अशी 2 स्कुलांनी कंप्लेन येयल्ली आसा आनी ते 2 स्कुलान ते 5,000 भुरग्यांनी तुमी कन्सिडर करचे. हांव तुमी कन्सिडर करतले स्पीकर सर, कित्याक थंय खूब कंप्लेनी येयल्या आनी हे कंप्लेनी तुमी एड्रेस करून नाजाल्यार तुमी आतां स्टेटमेंट केला 9th आनी 10th करता त्या भुरग्यांकूच दितले. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा स्पीकर सर की 5,000 भुरग्यांक जेन्ना तुमी कन्सिडर करतली आमच्या मतदारसंघात अशे कंप्लेनी 2 स्कुलांनी आसा तितून कन्सिडर करतले करचे ना हांव विचारता स्पीकर सर. इतलेंच म्हजें विचारपाचें. स्पीकर सर, आत्ताच्या घडीक आमी सावथाक अक्षय पात्रांतल्यान खंयचेच मिड डे मील दिवपाक कन्सिडर करचे ना. ओके, सद्या तरी हें कन्सिडरेशन ना, बट सगळ्या महिलांक अरे म्हणटा ना ते आपल्याक जाय म्हणटा, कांदो आनी लसूण नाशिल्लें जेवण जाय म्हणटा. इतलेंच विचारपाक. आतां तुमी फक्त नॉर्थाक केला, आतां स्पीकर सर, करचे ना स्पीकर सर. स्पीकर सर, आत्ताच्या घडीक आमी नॉर्थाक फक्त 5,000 केला. अशा पद्दतीन त्या पॅरंट्सांची आनी टिचर्सांची जर आमकां येवपाक लागली जाल्यार आमी फुडें सावथाकूय बी 5,000 कन्सिडर करतले. फुडले आत्ताच्या घडीक ना. Next calling attention Shri Reginald, Alex Reginald. जालें, हय जालें, जालें सांगलें. Next Shri Alex Reginald. तुका Speaker sir, attention to the House is drawn regards current widespread practice of packing toothpaste in paper boxes, which constitute major chunk of total waste material and significantly contribute to environmental degradation. The measures government has taken in this regard, especially in terms of prevention of environmental degradation and contribute to sustainable environment. हांव पयलो उलोवं? Reply, reply दिता? Answer has circulated. Huh? Answer has been. Answer दिला? हां, दिला. Shall I read it out? Yeah, read it out. There is no ban on the paperboard boxes, which is used for packaging toothpaste as on date. However, some manufacturers are proactively stopping or stop the paperboard boxes, which is used for packaging of toothpaste. Packaging material made of paper will be included under the mandate of the Environment Protection Extended Producer Responsibility for packaging made from paper as per the draft Solid Waste Management Rules 2024 of Government of India, which shall come into force in April 2026. As per now, packaging of toothpaste in cartoons is regulated as per IS 6356 /2021. Packaging is determined by BIS standards, which is within the purview of the central government. Your suggestions, however, will be forwarded to the central government for consideration. Speaker sir, I think there is only one country that follows this principle where packing is not done in the form in papers, I think it's Ireland or one of the countries. In fact, I would just like to call upon, actually, Speaker sir, चडशी trees cut जायनाय. Usually the practice that they are cutting trees for recycling, for manufacturing of paper. Hardly 15-20% of trees, 50 or 20% of the total paper required is done by cutting of trees. The rest are all recycled. Grass, then recycled paper. The question is not of the cutting of trees for environmental. Hardly only the total paper requirement for packaging. Speaker sir, 20% or 15% झाड काडटा, बाकी काट जायना. हें पॅकिंग पळया टूथपेस्टाचें ओ सर्टन थिंग्स आमी कितें करतात, टूथपेस्ट काडटात, पेपर भायर मारतात. Why at all have that packing? Have that packing? The packing कित्याक जाय? Speaker sir, packing. If I may interrupt, I've again said this falls under the purview of Government of India. Yeah. So we will forward your request to them. I definitely do not see why we should be discussing the issue in this house. Let me finish. I'm just raising a point. In fact, time, no, I am not criticizing. की बरें जाता जाल्यार आनी जो तर एनवायरमेंट साल्व जाता जाल्यार आमी करपा जाय. एनवायरमेंटाक कितें प्रोटेक्शन करूंक मेळटा जाल्यार आमी करपा जाय. There is no question की झाड काट जाता आनी पॅकेजींग जाता ना. टोटल पॅकेजिंगाक पेपर लागता तो रिसायकल्ड 80% जाता, 15 or 20% झाड कातरप जाता. बट इम्पॉर्टंट म्हणलो कितें हें, I think if we could start in our state, if it is coming in our list, look into it. Government of India. Central government subject जाल्यार we can write to the centre. But let it be on record that one of the states has really worked out, has really made it a point. Almost 682 million Indians generate about 20,460 tons of paper alone and cellophane waste yearly for toothpaste packing. फकत toothpaste आनी हें पळय जाता. I think Iceland is one of the countries it doesn't pack and sends. जरी तर आमकां जर if we can take and give it to the central government, central government जो तरी आमी धाडूंक मेळटा जाल्यार धाडया. We can explore the possibility. But if we can do it in our state also, we could explore, find out what you can do best to see that environment can be protected. That's all. एकूच आहा की environment protect जावपाक आमकां कितें करूं जाता that we should do. Speaker sir, सांग तूं सांग. Answered. I've answered already. The central government has that to resolution. Shri Praveen Alekar, Shri Venzy Viegas. Yes, sir, I stand by in support of the calling attention put up by my colleague Bob Alex Reginald. Speaker sir, although these BIS standards are followed all over India by the central government, what my colleague proposes... I have very clearly said this falls under the purview of Government of India. There is no point in discussing this issue here. However, we will forward my colleagues MLA Reginald. I think there is a misguiding that is happening. What we are talking is, we are requesting the state to bring a ban. We are not talking about to change the central law. We are asking the state to bring a ban. I think the minister is I don't know how my colleague Reginald has We want the state to bring a ban on this packing material. State government on ban हाडपा जाता. State government on ban हाडपा जाता. जाल्यार परत परत आमकां सेंट्रला कितें सांगता? We are not talking about central. At the end we are talking about environmental damage. He had brought for everything. He has not brought for anything, Speaker sir. He has not brought for anything. He has only brought for toothpaste. Yes. But packing comes in TV, packing comes for drinks, yes, alcohol bottles. All has to be banned. Packing. Why he has brought for that? I want to ask my colleague. Why only toothpaste? Why only toothpaste? I want to ask my colleague, Speaker sir. Speaker sir, honorable. Yes. Okay. I have. He's talking about a specific thing. If you want, I lay it on the table of the house. Yes, right. So, Speaker sir, Bills Speaker sir, I and want to ask my consideration and colleague. passing. You may permit me to ask my colleague, why only these boxes Next, is next brought? item. I next think we are item. having a very outdated Government bills approach, and Speaker sir. Very outdated approach towards Colleague, giving an मजा answer, घालून आसा तुवें. which is not here. Next, next. आमदार आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हाणें सरकारी आश्वासनाच्या समितीचो दुसरो अहवाल अहवाल मांडचो. हां Alex Mandre. Alex Reginald. Alex Reginald. Second and third report of the Committee of Assurance, Assurance Committee report. Yeah. Speaker, sir, I present the second and third report of the Committee of the Government Assurances 2025. Next item, government bills and consideration and passing. The Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 2025. माननीय मुख्यमंत्री मांडचे. Sir, I request to move that the Goa Goods and Service Tax Second Amendment Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. पासिंगाचेर उलय. हां, कन्स डायरेक्टली, ओके. येस. बील सांगता हांव. हय. Bill सांगता. There is a provision of the section 2, 5, 11 and with the retrospective effect from the 1/7/2017. This is due to the court matter and also the sum of the cases given to the benefit to the trade and industry. There will be the no refund due to the retrospective amendment, and all other amendments are the prospective and will come into force from the date to be the notified. हें बील जेन्ना हाडपाच्या विचारान आयिल्लें मुखेलमंत्र्याच्या तेन्ना पार्लमेंटान finance bill 2025 bill number 14C of 2025 pass करूंक नाशिल्लें. काल काल हें बील पार्लमेंटान पास जालां, फायनान्स बील 2025. हातून clause number 121 to 134 पार्लमेंटान पास जाल्ल्या बिलान अशें आसात. तातूंत डायरेक्शन्स आहात स्टेटाक to act as per parliament because all these amendments are approved by GST Council. Idea is to align. You can't make your separate GST. You cannot bring a separate bill. From yesterday, all the states will have to align with what has been approved by the center. Speaker sir, clause 134 ह्या बिलान pass केला is the same as clause 15 of Goa GST amendment bill. म्हळ्यार कितें जाला, नंबर चेंज जाल्या. सेंटराचे 134 equal to 15, सेंटराचो गोंयचो 14 सेक्शन आहा तो is 128 of the Central Act, power to waive penalty or fee for both. So Speaker sir, finance डिपार्टमेंटान बील हाडचे पयलीं चिंतूंक ना. हावजाक house, the assembly is taken for a ride आनी म्हाका दिसता हें बील करेक्ट करचें पडटलें. मुखेलमंत्र्यानूय हें हें मुखेलमंत्र्याक खबर आसचें ना की काल फायनान्स बील जें पास जालां तातूंत व्हेरी क्लियर कट डायरेक्शन दिल्लें आहा की bill has all states have to align with this finance bill of the center. You cannot have separate numbers. Mauvin Godinho was member of the GST Council. You should be also aware because this has been approved by the GST Council. The changes that have been brought in Parliament yesterday. And Parliament is supreme. It is above our state house. We cannot pass a bill which is contrary. So we have to withdraw the bill. Speaker sir, withdraw करूंक जाय. श्री Carlos. Speaker sir, तूं उलोवपा जाय कितें? उलय तूं. हें bill withdraw करचें पडटलें. Honorable Speaker, this bill has got many clauses. In addition to what Mr. Vijay Sardessai has said, my colleague, there is one amendment which is sought to be made to Section 6 about owning or possessing on lease at least for a period of 30 years a land not less than 50,000 square meters or such land as... Discuss करूं जायना. Yes, sorry, sorry. This has to align with the central bill. Speaker sir, the draft amendment to the GST Act for the first approved by the GST as it's discussed in the meeting of the 21/12/2024, and section will be always different from the finance bill. And the correspondence of the CGST amendments is already proposed in the finance bill in 2025, and which was introduced in the Lok Sabha on the 1st February 2025, and it's being discussed today. No, And passed yesterday. Yesterday. Ah, passed yesterday. Okay, and it's likely to be passed. But, Likely न्ही, पास जालें काल. Okay. हे तुका कितेंय सांगतात, तो दिता पळय तो There कितेंय are the सांगता. total 15 sections in this GST amendment bill, and the date of the coming into the force will be notified later once the CGST amendment and all other states amendment are passed, GST will be the decided effectively date. ना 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 ना, स्पीकर सर. Speaker sir, हातून इगो करपाची कांय गरज ना. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्याची चूक कशी काडना हांव. हें डिपार्टमेंटाचें हें आहा की डिपार्टमेंटाक खबर नाशिल्लें तें काल बील थंयचें पास जातलें म्हणून. तें जर काल पास जावंक ना आनी फाल्यां जाल्लें जाल्यार आज हें पास करूं येता आशिल्लें आमच्यान. आज आमी we are contravening, we are going ultra vires. We cannot do something which is against the what is approved in parliament. हें कितें सी एम, एकूच हातून सादें कितें आहा, तूं जें कितें करूंक सोदता पळय ताजें सेक्शन एक आहा आनी सेंट्रल जीएस सेंट्रल एक्टान सेक्शन दुसरें आहा. सो फाल्यां कोणाकूय जर तुवें वेव केली पेनल्टी, तो म्हणटलो अंडर which act. तूं म्हणटलो आपलें पास केल्लें आयचें हें. तो तुका सांगतलो under the central this is wrong म्हणून. He'll go to the court. न्ही न्ही, I am just telling you implications. तूं तें विड्रॉ कर आनी परतें हाड, परतें हाड with all these changes. You have to align. Ask your AG, ask your AG. AG is better person to tell you this, the legal implication, because directions are given to the state to align with the central legislation. काल तुम्ही वाचून पळया, हे म्हजें फ्रेशस्ट आहा. Speaker sir, section number will always be different, but अरे तशें न्ही. We cover ना ना ना. various ना act. Speaker sir, तो दिता ताजेर तूं वचनाका. म्हाका पेनल्टी पडली जीएसटीची. हांव तुजे वांगडा येता वेव कर म्हणून. तूं म्हाका वेव करता under section 14 of the Goa GST Act. मागीर हांव मागता की आनी वेव करूंक जाय आशिल्लें. हांव तुज्या कोर्टान वता आनी तुका सांगता कितें की 14आच्या अंडर तुवें रॉंग वेव केलें. It is section 128 of the Central Act. Court तुका डायरेक्शन घालता की go as per the centre म्हणून. It means one and the same thing, but you cannot do something which is above the nation's law. The nation's law is above you. This is what I am trying to say. Speaker sir, but तरी सुद्दां म्हणजे हांवें verify केलां म्हज्या डिपार्टमेंटा कडेन, is the section of the CGST Act of the 2017 and Goa GST Act of 2017 are always the same. हे बील पास कर. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारून घेवचें. अरे, विचार कशें घेतात तुमी? तुमी घटनेची हत्या करतात स्पीकर सर. ना स्पीकर सर. हय, मात ना ना स्पीकर, तुमी पास करा. ना, पास कशें करतात म्हाका मान्य कळना. आसा, हय म्हणजे अरे, म्हळ्यार तुमी Speaker sir. Double engine कसलें जालें? Speaker sir, तुमचें, we are तुमचो रूल verified. सुटला. We are एक इंजिनाचे 100% verified. Rule सुटला. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करतात. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 15 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिमत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 15 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाला. आतां मुख्यमंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that the Goa Goods and Service Tax Second Amended Bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa Good Service and Tax दुरुस्ती विधेयक 2025 मान्य जाला. The Goa State Research Foundation Amendment Bill 2025, माननीय मुख्यमंत्री प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa State Research Foundation Amended Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार स्पीकर सर, हांव फक्त बील सांगता. स्पीकर सर, हातूंत एकूच आशिल्लें, subsection 3 of the section 10 of the Goa State Research Foundation Bill Act 2022, Goa Act 8 of the 2022 Goa make the provision adjourn the meeting for the governing council. फक्त कोरम मेंटेन नासलो जाल्यार 50%, so that we can quorum at up परत रोखडीच, म्हणजे one third of its member to be present for the quorum. इतकोच ताजो मिनींग. आतां विधेयक कलमवार सभाघरात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा, विधेयक 2 ते 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिमत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिमत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाला. आतां मुख्य विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Goa State Research Foundation Amended Bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जाका हय. मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa State Research Foundation Amendment विधेयक 2025 मान्य जालात. The Goa Private Universities Amendment Bill, मुख्यमंत्र्यान प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa Private University Amended Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें ठीक आसा सर, हांवें बिला बील सांगता फक्त. प्रायवेट युनिवर्सिटी बील आशिल्लें, तितूर लँड कितली आसची हें स्पेसिफीक नाशिल्लें. ही land 50,000 square meter minimum आसपाक जाय according to the guideline of UGC guideline. तितकेंच आसा, बाकीचे मायनर आसा. स्पीकर सर, जे in clause E, you are also amending to section 3. In clause E, you have proposed an increase of amount for the purchase of books and periodicals worth rupees 50 lakhs from rupees 50,000. आनी जे सिक्स जे मुखेलमंत्रीन सांगलां, you are amending your to substitute clause 2 of section 6 by inserting requirement of owning possession or possessing lease for a period of 30 years, not less than 50,000 square meters of land as per the requirement of the body, whichever is higher. आतां स्पीकर सर, हिंगा प्रॉब्लम कितें आहा की the government seems to be trying to create competition within the universities. पयलीं सद्या आमगेले युनिवर्सिटी पळय गोंया आहाय, रँकींग is slipping. ह्यो प्रायवेट युनिवर्सिटी जावं पारोल, गणपत आनी आतां कोण एमआयटी म्हणटा, हे युनिवर्सिटी वाडटा. आतां speaker sir, quality education, it is the duty of the government to protect this quality education. आतां if there is a quality education, they cannot afford 50,000 rupees of land. हुंय ना हुंय म्हाका दिसता, if the government is together with a particular agency and the land जे पड एक्वायर करपाक 50,000 स्क्वेअर मिटर आनी मायज, आनी if this happens, because I think that the standard of the quality education will come down. Speaker sir, दुसरें आज जे section 15, you are also amending section 15 by adding one more provision after existing proviso stating that if adequate number of candidates belonging to the reserved category have not applied for any program offered by the university, such seats shall be filled up by the candidates from the unreserved category. Now this is a shortcut. Shortcut, this is because basically the reservation policy, SC, ST, OBC, we have to protect these people. Speaker sir, these fees, basically they are protected by the Constitution of India, but if we agree to this, because the student class for high of these reserved categories, I believe will not pardon us by passing this, because because hey university पळय आहाय, हेंगेली fees they can 50,000 जमीन जेन्ना आज गोंयांत घेवपाक आनी कितली रेट ती खबर ना म्हाका दिली ती, but to get 50,000 rupees of land, university capitation fees will be very high. म्हणजे एक सायडीन कॅपिटेशन ही फीज हाय करप म्हणजे ST OBC will not then be able to afford it. से मागीर जनरला भितर घेवप. सो हो शॉर्टकट हे this is not actually in the interest of the ST SC community. I believe this is something that you need to look into, because especially section 15, because is something fee structure J you have also proposed, no 63, that with wide authority to university to change the fee structure, conferring honorary degrees measures. So basically sogle power tank delay, and these universities, because kon Ganpat, Parul ani kon MIT and कोण कोण येताय, हे जरी तर थिंग येयले, आनी if this is not in the interest, specially in the interest of the state, उमके फीज घातले आनी ते सीट पळय कॅपिटेशन फीज जातले आनी जनरल ST OBC जेन्ना हेजेर बंदी जरी तर तुमी घायले जनरल ते जावपा शिरपणा. Fix that ST OBC has to be there, it cannot be shifted to general. This is basically a shortcut. Speaker sir, तो जे सांगता पळय न्ही ST OBC, आमी आमच्या रायेश्वर कॉलेज शिरोडा हांगासर आसा, खुद्द आमचे मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर, हातूंतलेच जे आहा पळय न्ही 30-40% सीट्स वेकंट उरता एक एकदां. गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींतले seats. Subhash Shirodkar has love for Goa, I know, I can say for it, but these universities are private universities. आमी हांगासर क्लियर कट, हांव तेंच सांगता तुका, क्लियर कट सीट भरले ना आसत जाल्यार एखाद्या प्रायवेट युनिवर्सिटीक म्हणजे चलोवप हें कठीण आसा. सगळे सीट भरप हें गरजेचें आसता. म्हणून सांगलें SC ST जर भरले ना सीट जाल्यार आनी हे not फक्त गोवा न्ही, S C S T bill can come from the anywhere from India. कोण आसा मायज आसतली, लाखान आसतली, मागीर तेंकां अफोर्ड जावपाचें ना तें. जेन्ना जेन्ना एखाद्या अफोर्ड जावपाचें ना. Sir, speaker sir, sir, last टायमूय ह्या हावसान प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी जेन्ना, एक मिनट काबार करता स्पीकर सर, लास्ट टायम मुख्यमंत्री कायदो हाडलो, private university from 10 crores was bought There should be competition. 50 lakhs. From 10 crores was bought last time at the start. 2 years ago you bought that. And competition बरें, but Yes. Honorable Speaker. Yeah. On this bill, I want to give a little background. The Chief Minister may kindly bear with me. This act is of 2020. Section 3 आशिल्लो तो, there was conditions for establishment of the university. And in that there was a condition where the proposer has to own or possess the land. Now this was amended. Even for the purpose of getting a letter of intent, it was required that you must be owning and possessing the land. In 2021, rules, before the rules were framed, this MIT group of institutions, Pune, applied for letter of intent without having land with them, without owning any land in Goa. And happily, Director of Higher Education gave them a letter of intent, which is dated 24th February 2021. They realized this letter is just a piece of paper, it would not be able to act it upon. So they went on hunting for other land. They were supposed to come in Bisholi. They went to Tivim. In Tivim, they did a setting with the Comunidad, and I will explain why I use that word. Speaker sir, this is not a question answer. Wait, I'm coming to this. करपा खातीर एक क्वेश्चन आन्सराचेर आतांचे डिस्कशन करता, subjected to the bill. I'm coming to the bill. I'm coming to that section. Don't get upset about it. You cannot be, you should allow me to speak to give the background of this. Of course, but तुमी पर्टिक्युलर खंयचो तरी विशय घेवन हांगा It's coming on section 6. You can be according to the section, you can I'm coming to section 6 only. It is not particularly खंयचो एखादी केस घेवन तुमी बिलाक रिफर करू शकना. No, no, this amendment according to me is being made with the intention to help particular universities. Speaker sir, Speaker sir, सरकाराचो इंटेन्शन क्लियर आसा. प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी जेन्ना बील हाडला तेन्ना फॅसिलिटेट करपा खातीर थोडेशी मॉडिफिकेशन ह्या बिलांत केला. प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज येवपाक जाय. आमी जर इंडस्ट्री येवपाक दिवचे ना, युनिव्हर्सिटी येवपाक दिवचे ना, गोंयांत कितें तरी येवपाक दितले. एड्युकेशनल इंडस्ट्री आमी म्हणटा की गोंयच्या भुरग्यांक There has to be a benefit for the Goans. Of course, there is benefit for nothing, the no Goan. benefit coming Job from this. create जाता तितके They are गोवाना coming to खातीर make जातले, money भुरगे here. शिकता ते गोंयचे These भुरगे are शिकतले. nothing but commercial आमकां entities speaker making money at the cost of आज Goa. गोंयचे भुरगे भायर कितले शिकतात तितल्या मोठ्या प्रमाणात तुम्ही विचार करात. जे नवीन कोर्सीस गोंयांत जावपाची गरज आसा, ट्रेडिशनल कोर्सीस, हे स्पीकर सर दर वर्सा कितले भुरगे वेगवेगळे कोर्सीस करपा खातीर देशांत आनी देशा भायर कितले वता ते चवकशी करपाची गरज आसा. आनी हे सगळे जे आमी speaker sir, I think the chief, I think Honorable Chief Minister should wait and listen patiently. I will explain this. Particularly Please एखादी wait. केस सांगू नका. तूं I'm showing you this sequence. हांव तुका दाखयता sequence कितें जालां तें. बिलाशी संबंदीत आनी स्पेसिफीक सांगा. This is the relevance to the bill. हांव बेश्टो म्हणना. I'm got with the documents. हांव डॉक्युमेंट प्रमाणे सांगता. I'm just saying this why. This is my charge that this amendment is being made to protect and to allow one university at the cost of Goa University to propagate. हाडपा खातीर न्ही, it is open for all. बिलात जे अमेंडमेंट करता तो हांव सांगता आतां 2023 अमेंडमेंट हाडलो, मागीर तिंगा अमेंडमेंट म्हणलो. आतांचे अमेंडमेंट हाडला तेजेर उलोवपाचो, फाटलो. Now the same amendment you are amending. Please understand, same amendment you are amending. 2023 you brought amendment. Bill is brought by you. If the amendment, first amendment brought by you, and second amendment to the same section is being brought by you. Why I am saying, please look at it. Last time you said owns or possesses, and one second letter of intent is given to the same university without their possessing the land. And now you're coming with section 6 amendment. Owns or possesses on lease at least for a period of 30 years a land not less than 50,000 square meters or such land as per requirement of the regulatory body, whichever is higher. This is after this university has taken possession of the land. In July 2024, they took possession of the Tivim Comunidad land. And now this, you're trying to protect them, you're trying to give them the benefit. No one else, I can assure you, will get this benefit. Now, I'll just point out this. Now, please understand, this, why I'm saying, please, the Honorable Chief Minister says benefit for the Goans. When IITs are being set up in Goa, in any state, 50% is reserved for the locals and 50% is all India. Now these people are setting up universities in Goa and there is no obligation to give us 50%. What about our people? They'll have to pay all the fees, the NRI fees घेतात, foreign exchange fees घेतात. They are getting land at 12 rupees 50 paisa, 12 rupees 50 paisa per square meter. When the land on their official record is 3,000, 2 months later the government increases the rate to 10,000. Land सरकारान दिवंक ना. हांव परत एकदा क्लियर करता. You have approved it. सरकारान दिवंक ना. You have approved that grant. Your government has approved the grant in July. कोमुनिदादीन दिल्या. You all have approved it. You are supposed to balance that. You're supposed to check whether it's right or wrong. I'm not on discussion on that now because that will be tested in court. This is on this section. This bill is with an intention to help private universities and finish off Goa University. This is my submission. Because sir, हे चुकीचो अर्थ काडटात. आमकां नवीन युनिवर्सिटी गोंयांत येवपाची गरज आसा. आमकां एड्युकेशन प्रमोट करतले आसत जाल्यार एड्युकेशन युनिवर्सिटीज गोंयांत येवपाक जाय. आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा. That shows what is the this benefit for Goa which you're giving for our Goan students. Because sir, Admission, job admission, not job jobs of, opportunities of gardeners and all this. Speaker sir, आज गोंयचोय भुरगो लाखांनी फीस भरून भायर वता वेगवेगळे कोर्सीस करपाक. ताका जर हांगासर एडमिशन मेळ्ळें, ताजे पेरंट्स हॅप्पी जातले. 50% आज दर आमकां. गोंयांत कितलेशेच भुरगे जे आहा पळय ती भायर वचून शिकता, कॉम्पिटेटीव एग्जामीक दिवन शिकता, speaker sir. So definitely it will consider Goan स्टुडंटा खातीर एडमिशन No, मेळटलें. but give a 50%, make the condition of 50% for Goans at 50% rates. Yes. They can't pay lakhs of rupees. Rao, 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 Rao. कितें करपाक विजय sir. Speaker sir, मुखेलमंत्र्यान आतां सांगलां की 50,000 square meter amendment section 6 आपूण करता म्हणून. तुजें वाचता तुमी सारकें वाचना. काल्लुसान कशें वाचलें ना तें कळना म्हाका. तें पळय, 50,000 म्हूण बरयलां आनी फिगर आहा 5 लाख. पयलीं बिलूच भायर उडोवपाचें हांगा हाजेरूच. तुवेंच बरोवन दिलां 5 लाख. पळय तें section 6(2), amendment to section 6(2), own or possess on a lease at least for a period of 30 years a land not less than Which page? खंयचे पेजीर? हे पळय, पेज 2 रे. Section स्टार्टिंगूच 4, रे. section 4, amendment fifty to thousand section बरयलां 6. मरे. कितले? 50,000 बरयलां. झिरो कितले आहा? तूं झिरो बरो मेजपी मरे. 50,000 मरे कित्याक? हा, 50,000 आहा पळय सारकें. हा, कितें घालून 50,000 पावले, कितें हाडटात तुमी? स्पीकर सर, करेक्शन करपाचें. हा, करेक्शन, मेजर करेक्शन आहे. स्पीकर सर, आमी अशें करून कानान घालता ते. बरें, आतां फुडें उलोवया. स्पीकर सर, हो इशू प्रायवेट युनिवर्सिटीचो कित्याक आयलो? 2018न हांवूय मंत्री आशिल्लो तेन्ना मनोहर पर्रीकारान अशें सांगलें की मायनींग बंद जाल्लें म्हणून. मायनींग बंद जाल्लें आनी हे मायन ओनरांनी जमनी ज्यो इतल्यो आहा त्यो तांणी Ivy League colleges, Asia Pacific complexes घालचे म्हणून. आयवी लीग, गणपत युनिवर्सिटी न्ही, Yale, brown, Columbia, Harvard, Stanford त्यो, not Ganpat, not कोण तो तुगेलो एमआयटी म्हणटी पुणेची कराड तो न्ही, आनी तुगेलो तो पारूल, पारूल म्हणटा मनीस कोण. स्पीकर सर, ह्यो बऱ्यो रेप्युटेड युनिवर्सिटी येवपाच्यो गरज आहा. आतां मातसो बॅकग्रावंड सांगचो पडलो since this is under discussion. आमी म्हणटात, हांवूय एज्युकेशन हब, हांव फुल्ली एग्री जाता सीएम सांगता ते की भुरगीं भायर शिकपाक वता. म्हजी चली भायर शिकपाक गेल्लें आहा, एज्युकेशन हांगा बरें ना म्हणून. पूण कोण पारुलान म्हजे भुरगे शिकपाचे न्ही. पारुलाचो फावंडराचो बॅकग्रावंड पळय. Founded by Doctor Jayesh Patel, तो former BJP member, accused and arrested for rape in 2016, died in police custody in 2020 while awaiting trial. Now it is run by his son. हो आतां युनिवर्सिटी आनी ही खंय येता? एल्टनाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. आतां कितें बरें करतले? कसले दिवे लायतले? स्पीकर सर, ओगी लिगल ट्रबल्स. मागीर तुका आनी एक सांगता, ही गणपत युनिवर्सिटी मुखेलमंत्र्यान वचून उलयतना युजीसीच्यो गायडलायन्स सांगल्यो. गणपत युनिवर्सिटीचें कितें रिकॉर्ड आहा? गणपत युनिवर्सिटी म्हणटा ते फायनान्शियल फ्रॉड इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटान इन्व्हेस्टिगेट केला बेस्ड ऑन युजीसीज रिकमेंडेशन. हे हे बॅकग्रावंड आहा. गणपत university, March 2024, Times of India has reported that 20 universities of Gujarat have been listed as defaulters by the UGC. आणि मेन आहा ती गणपत युनिवर्सिटी. ही आतां गणपत हाडल्या तुमी हांगा. सो स्पीकर सर, आमी प्रायवेट युनिवर्सिटीचेर कॉन्त्र ना. आमी मुखेलमंत्र्याच्या विजयानाचेर फुल्ली फॉर आहा. पूण कोणाक हाडटा हें इम्पॉर्टंट. हे डिग्र्यो छापून दिवपाच्यो आहा, छापून विकपाच्यो आहा. हांगा छापून दिल्ल्यो डिग्र्यो घेवन पुलीस जाल्ले आहा मनीस. म्हजे कडेन आहा रिकॉर्ड. सो आमी मागता ती क्वॉलिटी. आतां स्पीकर सर, आमी ओरिजिनल हाजेर येवया. बाब युरीन सांगला ते भशेन, reservation provision is in the constitution of India. You cannot dilute it. you have to adhere to it. हें सेक्शन 15 जे तुमी करतात, provided further that if adequate number of eligible candidate belonging to reserve category not applied, then such seats will be filled by unreserved. म्हणल्यार रिजर्वेशन न्हिदयता तुमी पयले धपक्याक. स्पीकर सर, दुसरें, पयलीं आशिल्लें कितें की तांणी विकती घेवंक जाय म्हूण जमीन. आतां लीज तुमी अलाव करता. सो लीज घेतले, कोमुनिदादीक मॅनेज करतले, लीज करतले आनी आमी मरो म्हणसर ती युनिवर्सिटीक पळयतले. ही परिस्थिती जावपाची आसा. स्पीकर सर, तुमी, स्पीकर सर, ज्यो जमीन दितात ताका क्वेश्चनेबल ट्रॅक रिकॉर्ड आहा, शेडी मॅनेजमेंट हिस्ट्री आहा. स्टुडंट रिव्यूज म्हणून एक very important for university rankings, student reviews सामके पुअर आहा. फक्त एंट्री क्रायटेरिया टायटन केली म्हणून जायना. स्पीकर सर, हे हांगा एज्युकेशन फुडें व्हरपाक येनात, हे गोंयचो ब्रँड व्हॅल्यू एक्सप्लॉयट करपाक येतात because of by fooling gullible students and unsuspecting parents. आमकां जेन्युइन एकॅडमीक इन्स्टिट्यूशन जाय आनी हाजे खातीर स्ट्रिंजंट एक्रेडिशन रिक्वायरमेंट जाय, इंडिपेंडंट स्क्रिनींग कमिटी जाय, मॅन्डेटरी पब्लीक डिस्क्लोजर जाय, incentive for quality, not just investment, local integration जाय, black list and ban clause जाय आनी ग्लोबल लोकल पार्टनरशीप एनकरेज करूंक जाय. स्पीकर सर, हें करतना हे जे रिकॉर्ड सांगल्या आनी म्हाका म्हजे कडेन आनी फुडें खूब आहा. गुजरात हायकोर्टान ही परूल युनिवर्सिटी म्हणटा ताका पुल अप केल्ली आहा फॉर इनएलिजिबल स्टुडंट्सांक भितर घेवन, हाय फिजांक घेवन डिग्री दिल्यो म्हणून. आनी हायकोर्टाच्या जजमेंटाच्या मागीर युनिवर्सिटीन पयशे रिफंड करचे पडले, compensation of 10 lakhs for 38 students. हो रिकॉर्ड ही परूल युनिवर्सिटीचो आनी ही युनिवर्सिटी आतां केप्यां येवपाची आहा बेतलान. स्पीकर सर, आमी ना ना, हे सगळे म्हजे कडेन प्रूफ आहा. Speaker sir, I am on my feet. Number one, I am on my feet. म्हाका सोंपोनी. मुखेलमंत्री cannot defend that university because he has got no interest. He has got no interest and he is not partner in that. So listen to म्हाका इंटरेस्ट. हय रे, म्हणटकच हांव सांगता सांगता त्यो ऑक्सफर्ड, हार्वर्ड ह्यो युनिव्हर्सिटी येवच्यो, अजुनूय नवीन युनिव्हर्सिटी येवच्यो, हेच म्हाजें मत आसा. बरें, पूण जमीन खंय आहा? हांव परत अश्यो व्हडल्यो व्हडल्यो जमनी हांकां तर दिल्यो. ताका लागून गणपताक तूं हो जर गणपत आहा बरी वांटेड युनिव्हर्सिटी- बरी हो तो युनिव्हर्सिटी- गणपती न्ही. आयक, बरी युनिव्हर्सिटी आसत न्ही जाल्यार तूंय रिकमेंड कर ताका. अरे, कमिटी रिकमेंड आसा. करपा हांव तेदो व्हडलो विरेश न्ही. बोरकर. म्हाजें हांव सरळ रिकमेंड म्हणणें, कोणूय तूंय सांग करता. कोणाक. हांव बारीक मनीस. चर्चा. हय. हांव बरी तेदो व्हडलो युनिव्हर्सिटी मनीस आमकां न्ही. गोंयांत येयल्ली जाय. नेक्स्ट. स्पीकर सर, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. स्पीकर सर, एक मिनिट. स्पीकर सर, आफ्रिकन स्टुडंटांनी एक कंप्लेन केली फेब्रुवारीन की आपल्याक आमचे कातीचेर आमचेर हें करता म्हणून. हे परूल युनिवर्सिटीक मॅटर हशप केलें, कोर्ट इंटरफियर जालें आनी ताजेर रेशियल डिस्क्रिमिनेशनाचो क्लॉज घालो. सो ह्यो युनिवर्सिटी टॅक्स फ्रॉड, इन्कम टॅक्सान 2022 परूल युनिवर्सिटीक इन्व्हेस्टिगेट स्पीकर केलें. सर, ही सेक्शनां आनी हे हांगाच उरलें, हें कशें खबर आहा? अरे, बॅकग्राऊंड कोणाक हाडटा, कोणाक हाडटा ते इम्पॉर्टंट. कायदो कायदो करता, कायदो कायदो करता, कोणाक हाडपाक श्री तो इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, हे रियल इस्टेट स्कॅम, हे एज्युकेशन हे रियल इस्टेट स्कॅम. स्कॅम म्हणून जोडपाची संवय जाल्ली आसा. आमचें निव्वळ श्री विरेश म्हणणें, बोरकर. बऱ्यो युनिव्हर्सिटी येयल्यो, आमी welcome करता. Yes. हाज्याय फुडें विरेश बोरकर. एका एका मिनटान सांगपाक लागला स्पीकर. स्पीकर सर, ह्या ह्या जो अमेंडमेंट हाडला, अमेंडमेंट ताज्या 6 उपरांत आसा, सेक्शन 6 आसा. बजेट आहा महाराज. ना, जालें जालें, 2 मिनटां. स्पेसिफीक. तितून स्पेसिफीक, स्पीकर सर, सांगता, दोन पॉयंट सांगता. एक पॉयंट म्हणजे जो 30 इयर्साचो क्लॉज घातला आतां आनी 50,000 म्हणटा, 5 लाख हांगा बरयला, 50,000 म्हणटा. स्पीकर सर, गोंय इतलें व्हडलें न्हू. आतां बाकीच्यो स्टेटी जावं नॅशनल लेवल स्टँडर्डा प्रमाणे तुमी हाडटा, गोंयचो जागे पयलूच, स्पीकर सर, कमी आसा. आनी आयज जे कोमुनिदाद लँड जावं आनी खंयचो लँड जो आसा आनी हो जो जागो जे अप्लाय करता, हे प्रायवेट लँड ओन करिना, हे सगळे प्रायवेट लीज करता. सो स्पीकर सर, Yes, yes, lease I lease कित्याक करता? दुसरो जो प्रश्न आसा, जो जाल्यार एका युरी बाबान काडलो, तो युरी बाबान काडलो तो, स्पीकर सर, तो हो प्रश्न सारको इम्पॉर्टंट आसा तो की मेळपाक. अनरिजर्व जे आसा, अनरिजर्वड आसा. I want to clarify. हे दितले I reserve want to category speaker आसा, एससी, एसटी, ओबीसी आसा, राव. हेंका हे मेळचें ना. म्हणजे संविधानाचो अधिकार जो आसा तो संविधानाचो अधिकार बायपास करता. स्पीकर सर, लास्ट हांव विचारपाक सोदता, जसो सीएमान, राव मरे, मातसो राव, एल्टन, मातसो राव. स्पीकर सर, हांव लास्ट विचारपाक सोदता, जो युनिवर्सिटी आतां म्हणटा आनी सीएम म्हणटा की गोंयकारांक बेनिफिशियल जातली, गोंयकारांक मेळटले. आयज तुमी पळया, आयज गोंयांत जी आसा बिट्स पिलानी आसा, कितले गोंयकार आसा ते? हो डेटा दाखोवपाचो. कितले काम कामाक आसा गोंयकार, कितले एड्युकेशन शिकता गोंयकार, कितले पर्संटेज शिकता, हे स्पीकर सर डेटा आसपाक जाय. स्पीकर सर, बेश्टेच सांगलें म्हणून जायना स्पीकर सर. आनी असली बील हाडटा ही पर्टिक्युलर तांकां रियल इस्टेट एजंट जे आसा तांकां Yes. Beneficial आसा, जेन्ना गोंयकारांक न्हू स्पीकर सर. जेन्ना हो मुद्दो येयलो An honourable member Vijayan Quepem मतदारसंघ मेळटना म्हळ्यार I just want to clarify two things. It is not that I am in favour of some particular university. पयलीं सद्या म्हणलो परोल युनिवर्सिटी म्हणटो 60,000 square meter land they have purchase from a private company. It is not government. Second thing, when this university came, we were very firm, our panchayat and as a MLA, we were firm that they did not want to pay the taxes. म्हणजे they, whatever construction काय घेतलंय? Taxes, then the director of panchayat has given us instructions to, then I made them to pay these taxes. 40 lakhs was paid by the university to the panchayat. But then we have got orders from the panchayat, director of panchayat to refund the money. आणि जेन ना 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 जेन्ना ही युनिवर्सिटी येयली, I want to clear my stand. It is not आमगेले कोण सोयऱ्यांचे वो कोण मुगे पटेल म्हणटाय ते, हांव कांय पटेल न्हू, हांव डिकॉस्ता. तूं डिकॉस्ता. सांगना हांव मुगे स्टँड क्लियर करता. हालींच सभा येना गोंयाक हो मुगे मतदारसंघ की आम कोण ते सोयऱ्या म्हूण आमी तांकां दिलें म्हूण, बट it जालें, वॉज कळ्ळें. ना ना आयक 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 हांव आमी जेन्ना युनिवर्सिटी येयल्ली तेन्ना आमी सांगिल्लें आमगेल्या केपें मतदारसंघा भुरग्यांक ऑल those courses आमी 50% तांकां आमकां कन्सेशन रेंट दिवपाक. All those things you will have to clear on the paper. It is not that आमकां कितें जाय वो हाड म्हूण. Education we want education. NIT Cuncolim येयल्या, एकलो कुंकोडकार ना. एक दोन तीन चार जावं उलयता मरे. ठीक आहे सर. एनआयटी गोंयकार आयते तुवें. आता स्पीकर सर, एक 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 एनआयटी गोंया येयली, कितू गोंयकारां थिंगा कितू लोकला जॉब मेळ्ळा? कोणाकूय ना थिंग ते स्वीपर गार्डनर हे होगट स्वीपर आनी ते मनशाक जॉब दिले. ऐकून घ्या, ऐकून घ्या बरें. स्पीकर सर, डेफिनेटली भुरग्यांक एडमिशन दिवपाच्या बाबतीत आमी विचार करता. भुरग्यांक एडमिशन दिवपाच्या विचार न्हू मॅडम, आयक नाही ते. स्पीकर सर, ऐक नाही ते मागीर. हे गोंयकारांक As per rule, the words मागीर will ऐक नाही. prevail over the figures and topographical mistake bill has been passed with the correction as per words. Yes. ना ना हे गोंयकारांक बाबा. येस. आता विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा कलम दुरुस्ती आसा. दुरुस्ती आसा. दुरुस्ती. येस. 5 लाख आनी 50,000. दुरुस्ती आसा. दुरुस्ती आसा. ओगी मारलो, सायन मारल्या गणपता बरोबर, सायन मारल्या खंय. आलेश, तूं मारली सायन गणपता बरोबर? अरे तो गणपत फ्रॉड, युजीसी हो सांगता ताजे फ्रॉड तो. तुम्ही सायन प्रश्न असो आसा कलम दोन भितर पडटले हांव. कलम 2 ते 11 रेडिओ आहा मागीर. दुरुस्ती सहित. पात्रांव, तुजो हात घेवन रावना. दुरुस्ती सहित. तुवें दिला आसतना एग्रीकल्चर परमिशन. सभागृहात सादर करता आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटांचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 15 कलम 1 अधिनियम सूत्र दुरुस्ती सहित सभागृहात सादर करता. विधेयकाचे भाग जाले. झाले, पाच झाले, पाच झाले. स्पीकर सर, पाच झाले. पुढे झाले, झाले. विधेयकाचे मानतो. डिव्हिजन, डिव्हिजन, डिव्हिजन. Speaker sir, I request that Goa Outdoor Advertisement Regulation Control Bill 2025 taken into consideration. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. झाले, झाले. पास केले मरे करून. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa Private Universities Amendment विधेयक 2025 मान्य जालें. Speaker sir, private advertisement bill जे आसा ते कोर्टान सुओ मोटो ही केस आशिल्ली, पीआयएल फायल जाल्ले, त्या ती ते रेगुलरायज करप हाज्या खातीर स्पीकर सर आमी पूर्णतः हे बील हाडलेलें आसा, जेणे करून रेगुलरायज करप बरें पडटलें. येस, फुडले फुडें. प्रायव्हेट एडवर्टायजमेंट बील. नाही, हांव उलय ते वचून बेगीन. मेन्शन करूं ना तूं. चलो. सीएम मेन्शन करूं ना हांवें. हय. The Goa Outdoor Advertisement Regulation and पासिंगाक Control घेतला. Bill 2025. मुख्यमंत्री म्हणचे. I request to move that Goa Outdoor Advertisement Regulation Control Bill 2025 be passed. I'll speak. Okay, you can. Pass to consideration. Introduction. पासिंगाक आसा उलयला. प्रश्न आसा एक प्रश्न उलयता असो ते, आसा उलयता. विधेयक विचारा प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटा. एक कन्सिडरेशन. कन्सिडरेशन. जालें, उलय कन्सिडरेशन. पास म्हणलें न्ही. ये. ना, तूं कन्सिडरेशन उलय. Speak, speak. Speak. Honorable Speaker. Bill मांडत. बील मांडलें. हां. I request to move that Goa Outdoor Advertisement Regulations and Control Bill be taken into Yes, consideration. Consideration, yeah. Consideration. You can speak. Yes, कितें सांगपाचें आसा तुमकां? बिल हांवें सांगलें, हे एडवर्टायजमेंट. सांगलें ताणें, सांगलें ताणें. Honorable Speaker, yeah, told us already. कळ्ळें. Yes. Honorable Speaker, bill कोत्ता आसतना I believe that these many bills are coming in the assembly which are being given by somebody else and being forced upon the department, and it must be just zipping through the law department and coming here for consideration. I will show you how this bill, which is supposed to be, please look at the bill, a bill to provide for effective regulation of hoardings in the state. Hoarding म्हणल्यार कितें? Those big billboards, व्हडले आहात ते, these are hoardings. Now please look at the next part in the preamble. Whereas there is no special and or specific statute governing the erection, regulation or control of temporary and seasonal structures permitted under coastal regulation zone notification. अरे, हे थिंग घुसपले. Correction आसा. What is this? खुंयच्यान खुंयच्यान हुंय घुसपले? Opening, अरे, हे opening, हे copy, select paste, committee poor job. CRZ हुंय येयले हिंगा? रुल्स अँड रेग्युलेशन डिसायड करतले. No, not a rule and regulation. There is no special specific statute governing erection, regulation, temporary and seasonal structures. These are shacks. No, these are structures on the riverside. No, it's not allowed. I'll show you that. Will Not rules and allowed under regulation this act. आसतले, तितून डिसायड करतले. Prohibited, म्हणलं. I'll come to it. These are seasonal structures are not because sir, advertisements. Hey rules regulations करपाचे आसा बिलाचे, तेन्ना सगळे नॉर्म्स जे आसा पळय न्ही, हे डिसायड करतले. No, we'll come to that's nothing to do. This is preamble. You're opening out your act. You're saying what it is for. Okay. And the whole thing starts changing. Now, next paragraph. Whereas it is necessary to provide for law for the purpose of effective regulation and determination of issuance of permission and monitoring of hoardings. Please see this word, hoardings in the state of Goa. The word is not advertisements. The word is hoardings in the state of Goa. So, Honorable Speaker, the first thing I would have had an impression is hoardings are a definition also like hoarding कित म्हण. But the whole act does not have any definition of what is hoardings. And I would make a respectful charge that this bill is going to affect a lot of people across Goa. Small trader, a small businessman. I don't mind if industries are being affected. I don't mind if corporates are being affected. But small man is going to be affected. Even a man who is removing puncture, he will be affected. The man who's selling vegetables will be affected. I will show you how also. The first thing that the bill I would respectfully submit, and I will make good my submission. I'm not using words loosely. I will say this is a 5-stage loot. And why I will say? The 5 stages are: 1, a registration which is required. Second is permission for setting up outdoor advertising device. Third is, now if you want to even re-erect that same device, no modification, you want to re-erect, of course with modification different, it's re-erect, without modification you again need permission. Fourth is to display on that hoarding or without a hoarding, you need permission. And even you want to change that advertisement, you need permission. So that's why I called it a 5-stage loot, and I'll explain that even again. Please look at section 2A, advertisement. Means and includes, and utor includes aha tenna, it is not limited to what is there. Includes can mean what is outside also can be included. Any information, device or representation in any manner such as an announcement or direction by word, letter, model, image or a combination thereof, signs by means of posters, hoardings, boards, banners, temporary arches, illuminated signs, name boards, direction boards, digital board, sky sign, placard, digital LED, LCD, backlit sign, neon display, electronic display, video display, laser display, balloons, etc. Now please see this part. For the purpose of commercial exploitation or for publicity. If I want to give publicity of myself, that is also an advertisement. Or giving information, or to attract public to any place, person. That means even if you want to attract it to a politician, he will be covered. Public performance, public and social messaging, articles of merchandise. Please see this word. or to promote a product or service in commercial sense. Now, see, it's so wide. Even if you use some announcement, it will be an advertisement. While you're talking of advertisement by a device, you're talking of display. I don't know how this announcement will also start becoming an advertisement, how you will catch him, how you will... And I want to, Honorable Speaker, I want to point out the last part of it, because it's become so wide, it becomes such a dangerous zone. Article of merchandise, Honorable Chief Minister, please look at this part. I only ask you to remove that word or, and see how... Which page? That advertisement definition. A, the last two lines of the advertisement definition. Article of merchandise, I'll remove that or and I'll read it. Article of merchandise to promote a product or service in a commercial sense. That is perfect. But when you keep the word article of merchandise or, the whole world is open. I hope you're understanding what I'm saying. And it can be in a blurred area where people will be in untold problems with notices, demands, which will create confusion. Your intention is, and that is the law, if I make simply an announcement of my house, my building, that I stay in this building, it's not an advertisement, it's an announcement. But if I'm wanting to sell a product, I'm wanting to advertise myself, that is different. Because advertisement is in a commercial sense. You mean to say the or should not be there? We are, by keeping or, it's creating the confusion. The or should have been dropped there. Because your intention is the same, article of merchandise to promote a product. No, no, read the whole thing. Read the whole thing. No, you have to read from the comma. No. You have to read from the comma. Go from top. Go from top. No, no. See, after every comma, the meaning of a comma is, that's a new part. You take out that or you're changing the narrative. Pardon? You take out that or you're changing the narrative. No. It is article of merchandise to promote a product. Please understand, because what is to promote and promote a product and service in commercial sense? Or to promote. So that to promote a product or service should come more clear. No, no, I don't think. Yes, next. Right. So, Rahul, blank Rahul. Now, the next is section 2B. Section 2B. Section 2. Chief Minister's consulting. ताजे सजेशन दिवं होता. Vegas. Now I'm coming to 2B. Viresh, Viresh. 2B. Agency for outdoor advertisement means any person registered under subsection 1 of section 7. No crosswalk. Sub C is agency for display means any person registered under subsection 2 of section 7. Now please look. Yes, continue. Please look continue, at section 2H. Display means the display of any commercials or display on non-commercials. Now, O, this is a very important definition. Correction, amendment. Correction, correction. Correction, sorry. Magi ulo ini, afterwards you can speak. To correction dila Michael Lobo te How can Michael Lobo ceremony make a oath. correction? Because of the oath dila. How can Michael Lobo make a Michael Lobo correction? oath dila घेवपाचो correction दिवपा दिला oath केदोळा. Michael Lobo bill हाडलोले? Temporary withdraw करपाक जाय. कोण bill हाडला? Michael bill हाडला? Next time हाडतो. 5. Bill repeal कर. Afterwards, after I finished. After I finished. म्हाका दुबाव आसा, Conflict of interest. हांव दाखयता कशें तें. दाखयना, हांव दाखयता. हांव दाखयता मरे. हांव उलयतना दाखयता न्ही तुका कशें तें. Now come to section 2O, तो लग्न जावंक ना अजून. Outdoor अजून advertisement. तोलो आहा. लग्न जातकच मागीर different. Yes. Outdoor advertisement device. Please look at this, huh? Means any device which is attached to, forms part of, or is connected with any building or fixed to a tree or to a ground or to any pole, screen or hoarding, or exhibited, displayed in a space in or over any water body. Please see this, huh? Water body, which is used for the purpose of advertisement and includes devices specified in Schedule 1. I'm just going through this very slowly. Outdoor advertising device, I would have thought the hoardingache frame aha to, that would have been a device. Yes. But when it's connected to a building or fixed to a tree, तुमकां कितले मिनटां वेळ जाय? एक अर्द अर्द वर वर पूण लागतोय, लागतलें, अर्द वर अर्द वर पूण लागतलें. लागतलें. We'll continue after tea. मागीर घेवया. आं, सभाघराचें कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगीत करता.